आसतले जेन्ना तुमी आयज गोंयान पेपर न्यूज पेपर ओपन करता तेन्ना तुमकां चडशे फावटी एक नोटीस दिसता. ते नोटिशेन आसता चेंज ऑफ नेम म्हणून. जेन्ना आमी पळयता ते चेंज ऑफ नेम ते खुबशे टायम अशें आसता की भायल्यान जे लोक गोंयान येयल्ले आसा मायग्रंट जे सेटल जाला गोंयान ते आयज आपलें नांव चेंज करून आमची गोवन जी सरनेम आसा ती घेता. मोस्ट कॉमन नायक फर्नांडीस ही सामकी कॉमन सरनेम ते मेजॉरिटी ऑफ द टायम्स घेता. आतां हे ते कित्याक घेता हेची भरपूर रिजन्स आसा. पयलें म्हटल्यार ते गोंयान येवन आमची जी कास्ट सर्टिफिकेट आसा OBC जावं SC ST कितें कास्ट सर्टिफिकेट आसा पळय ती अवेल करपाक ते पयलें म्हटल्यार नांव चेंज करता. तितून ते मागीर OBC हे सर्टिफिकेट घेता आनी गोंयकारांक जे बेनिफिट्स मेळपाक जाय आसले ते बेनिफिट्स आपूण घेता. सेकंड थींग म्हटल्यार गोंयचे जे प्रॉपर्टीज आसा आयज कितलेशे गोंयकार भायर गेलात ते ऑलरेडी तेंची घरां पण आसा हांगा ते प्रॉपर्टीज ग्रॅब करपाक आयज अशे कितलेशे केसी जाल्ले आसा ते ग्रॅब करपाक नांवां चेंज करतात जाल्यार हे खंय तरी एक बंद जावपाक जाय. कारण हितून कितें जातलें फाल्यां जर सगळेच लोक गोंयकार आपूण प्रावड गोवन म्हणून जर भायल्यान येयले आनी आपूण गोंयकार म्हणून जर गोंयकारांची नांवां घेतली जाल्यार आमचें जें अस्तित्व आसा आमचें जें एक्झिस्टन्स आसा गोंयान तें खंय उरतलें हो व्हडलो प्रश्न आसा. तेका लागून आमच्या एक्चुअली गव्हर्मेंटान आमच्या 1919 एक एक्ट काडलेलो द गोवा चेंज ऑफ नेम अँड सरनेम एक्ट. हे एक्टा सकयल आमच्या गव्हर्मेंटान एक लूप होल दवरला. लूप होल तो आतां तेंच्यांनी जाणून बुजून दवरला काय नोईंगली की अननोईंगली आमकां खबर ना. पूण त्या लूप होलान अशें जालां की तेंच्यांनी तांकां एक फ्रिडम दिला नांव चेंज करपाक. एनी टायम ती गोंयान यो भुरगे जाले कोण जाले कितें जालें नांव चेंज कर जाल्यार हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. हेका लागून आमी एक अमेंडमेंट डिमांड करता. आतां मेजॉरिटी ऑफ द टायम्स आमी गोंयकार कितें म्हणटा की आमच्या गोंयान भायले येतात भायले येयले. आयज ते भायले जेन्ना आमी तांकां कितेंय म्हणटा भायले म्हणटा नाल्यार आनी कितें म्हणटा तेन्ना तांकां राग येता. राग कित्याक येता की आमी तांकां भायले म्हणटा. जर ते इतले प्रावड भायले आनी प्रावड जर ते आपल्या कल्चरान नेटिवान जर इतले प्रावड आसा जाल्यार ते नांवां कित्याक चेंज करता हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी हे गोंयान जितले तेंच्यांनी समाज केला हे समाज जेन्ना गोंयान येवन हांगा व्हडले व्हडले आपले उत्सव करतात आनी कम्युनिटी बिल्डींग करतात आमकां गोंयकारांक काबार करपाक जाल्यार तांकां जर आपल्या नांवाची लॉस दिसता जाल्यार ते गोंयान पयलीं म्हणल्यार येतातूच कित्याक. तुमकां जर लॉस दिसता तुमच्या नांवाची जाल्यार तुमी तुमच्या घरा रावा आनी तुमच्या नांवान सारकें रावा. कित्याक हांगा आमी गोंयान तुमकां भायलेच म्हणटले कारण तुमी वागतात भायले कशे. तुम्ही जाणा आसतले फाटले तेंपार उसगांव एक बोवाळ चलतालो. सगळे कडेन लोक बोवाळ घालताले. उसगांवचे जे लोकल्स आशिल्ले ते उठलेले ते म्हणटात आमच्या गांवांत जे भायले लोक जे मायग्रंट्स आसात ते येतात आनी आमचे सरनेम घेतात. आनी इतलेंच जालें ना सरनेम घेतले म्हणून जालना पूण थंय जे कितें एक्टिविटी जातात लायक आतां कसलो क्रायम म्हण चोरी म्हण मागीर तितून येता रेप म्हण जे गोंयान जे कितें एक्टिविटी जे भायले येवन क्रायम करता तितून आमचे गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. फॉर एग्जाम्पल आमी नायक जाल्यार नायक समज भायर येवन कोणी कितें केलें आनी हांगा गोंयान येवन तेणें बुरशेपणां केली जाल्यार ते हांगा गोंयचे जे नायक समाज जो आसा तेंचें नांव पिड्ड्यार जाता. हें आतां आख्ख्या गोंयान जेन्ना भायले ट्युरिस्ट बीन येतात तेन्ना गोंयचे लोक क्रायम करतात गोंयचे लोक रेप करतात गोंयचे लोक आनी कसलो क्रिमिनल जातात ते आमी पळयतात. तर हेजेर खंय तरी एक तितून खंय तरी एक फूल स्टॉप येवपाक जाय म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता आनी तशेंच आमच्या सगळ्या आमदारा कडेन मागता की ताणें येता त्या एसेंब्ली सेशनान आमची 2 बिलां पास करची.